सकाळी हांव येयलो पळय हांगा म्हाका सकाळी 9 9:30 सुमार काकीन फोन केलो भाऊ ना म्हणून मागीर आमी ताका भाऊ म्हणटा भाऊ ना म्हणटकीर हांव भायर सरलो बाजारांत वचपाक तसो बाजारांत गेलो हांव म्हणलें बाजारांत पळयता पयलीं दुकान ओपन आसा काय कितें तें तसो बाजारांत गेलो बाजारांत गेल्यार दुकान बंद आसा तसो हांव मळार येयलो म्हळ्यार ती म्हणपाक लागली पळयती ना बावली काजूंक गेलो आसतलो काल काजू गेलो म्हणटा हांव म्हणलें काजू पळोवन येता काजू येयलो हांव काजू हांवें मोटरसायकल ते सायडीक दवरली आमगे सदां वाटेन काजू पळयलें जाल्यार उजो पेटला सगळ्याक पेटला म्हणटकीर हांव असो पळयलें आतां खंय दिश्टी पडटा काय म्हणून पळयल्यार म्हाका एक कॅब दिश्टी पडलें गेलें पयलीं कॅब दिश्टी पडलें कॅपा फुड्यान येयलो हांव कॅपा फुड्यान येयलो म्हणटकीर थंय पळयल्यार कुत्रे आसलेले 5-6 कुत्रे आसा म्हणटकीर हांव थंय गेलो थंय पळयल्यार तें भितर डीप आसा म्हणजे कळना कितें आसा म्हणून थंय फुडें वचून पळयलें जाल्यार ती म्हाका बॉडी सा जळेली दिश्टी पडली कॅब आसता तेगेलें आसलेलें हय कॅब तेगेलें मागीर आमी सोदलें पयल्यार आमकां चप्पल मेळ्ळीं चप्पल ती ते तेगेलेंच सायडीच्या हय तेगेलींच नांव कितें तेजें शांताराम शिरोडकर मागीर तेगे कोयती मेळ्ळी हय प्लॅन मर्डर आमी पयलीं त्या हिसपान जर बॉडी थंय आसा ती पळयल्यार तो प्लॅन मर्डर सामको कितले दीस जालो मिसींग आसलेलो मिसींग म्हळ्यार सकाळीं खबर आमकां ती मिसींग म्हणून कळ्ळां ती हांगा गेल्लीं पणजे काल हय काल बायल तेगेली काकी म्हागेली म्हणल्यार ती भावा चेडूं सुटलें तेगेलें म्हणून ती थंय खबरी गेल्ली ती पावली लेट कितलें 8:30 8:15 सुमार ती घरा पावली तिका कितें दिलें तो फातर्पे गेलो म्हणून जात्रेक बीन गेल्लो दिसता म्हणून तिणें फोन करूं ना आज सकाळीं सकाळीं मागीर बोवाळ जालो